करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुं दीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्यमीश्वरं नमामि विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनिति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशधारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण. प्रथम जाणू अंग उपस्थित आशिल्ल्या पुराचन भक्ताला आशीर्वाद दित असो. हरे कृष्ण. प्लीज accept my humble obeisances. आयची टॉपिक असं इट सेक्स त्या स्क्रीन शेअर करता दिसल्यार सांगायची. दिसता न्हू त्याची. वय प्रभुजी. सो ऍक्च्युली मी आमकां गोतस खंयचे दोन्ही जगत एक आध्यात्मिक जगत आणि एक भौतिक जगत. सो आध्यात्मिक जगतांतू प्रत्येक जीवात्म कृष्णाले प्रेममय जावन आशिल्ले सेवे करून आसाची. कृष्णाक संतोष दिवच्याक ताका खुश करचे खातीर तांणी कृष्णाक सेंटर म्हळ्यार मध्य दवरून घेवन कृष्णाले खुशी खातीर पुरा करता आसता. यमुना ती न्हंय ती अशी वळता कसालेक म्हळ्यार कृष्णाक खुश दिवचे खातीर. आनी कोगिले कुकूस तांणी सिंग करताचे कृष्णाक खुश दिवचे खातीर. गाय दूध दिता अथवा पिकॉक नविलू नांदता कोणा खातीर कृष्णा खुशी दिवचे खातीर. सो ह्या आध्यात्मिक लोकांतू प्रत्येक प्रेममय जावन आशिल्ले कार्य चटवटिके म्हळ्यार ऍक्टिव्हिटीज जाल्यार केदना कृष्णाक विसरताची अथवा कृष्ण नाका आमकां कृष्ण सोडून घेवन आमी एन्जॉय करताची म्हूण घेवन आयले तेदना जीवात्मा खंय पेटत जाता ताका ते आध्यात्मिक लोकांतू तशी तो एन्जॉय करूंक जायना. थंय नॉट अलाउड. थंयची रुल्स अँड रेग्युलेशन्स कसन ते I have to be center, I have to be enjoyer, I have to be creator म्हणून तशी आम्ही लेखलारी नॉट अलाउड as per the rules of spiritual world. आध्यात्मिक लोकांचे रुल्स रेग्युलेशन्स प्रकार ते अलाव ना. ते आमकां थंय सोडनाचे जाल्यार आमगेले आसे पुराय के जावका न्हय. ताकाच कसं न्हय कृष्ण भौतिक लोक अरेंज करता. तसं न्हय तुका म्हाका म्हळ्यार कृष्णाक विसरून घेवन म्हाका विसरून घेवन तूं एन्जॉय करता तशें जाल्यार तुका एक नवें वर्ल्ड कसं न्हय भौतिक लोक. सो भौतिक लोकांतू सेम प्रेम परवर्टेड म्हळ्यार उलटा जाल्यार तेदना ते काम जाता. सो हे चड उण पुरा जनाक. सो चैतन्य चरितामृतांत कसन सांगला आत्मेंद्रिय प्रीति वांछा तारे बलि काम कृष्णेंद्रिय प्रीति इच्छा धरे प्रेम नाम. सो आत्म इंद्रिय प्रीति म्हळ्यार आत्मा म्हळ्यार जीवात्मा तागेलेच इंद्रिय प्रीति अथवा इंद्रिय भोग करू वता ताका कसं म्हणटाची तारे बली काम म्हणटाची.
चला तेंची सेम एनर्जी सेम इमोशन्स कृष्ण इंद्रिय प्रीती इच्छा कृष्णाल इंद्रिय खुशी दिवचाक एकल्यान प्रयत्न केला री त्या प्रेम धरे प्रेम नाम प्रेम जत्ता सो ऋषिकेश ऋषिकेन ऋषिकेश सेवनम भक्तिरुच्यते सो ऋषिके आमगेल इंद्रिय कसनस ते ऋषिकेशाल सेवेंतु उपयोग सुका. So this desire to gratify one's own senses is kama, but the desire to please the senses of Lord Krishna is prema. So ह्या कॉन्सेप्ट आमका कळत अथवा गोतस केलो जन मस्त जन केपुरा गोतस काम म्हणा कसं नाही प्रेम म्हणा कसं. सो आध्यात्मिक लोकांतू कसं तसं ऍक्च्युली सेक्स लाईफ म्हणताना दोन टाईप ऑफ सेक्स लाईफ आणि एक आम्ही उडगास दवरून घेऊ का चार वर्णाश्रमांतू चार आश्रम असायचे गृहस्थाश्रम ब्रह्मचर्य वानप्रस्थ आणि संन्यास आणि चार आश्रमांतू एक आश्रमांतू सेक्स लाईफ परमिटेड असते कंची त्या गृहस्थाश्रमांत अद आणि तीन वर्लाल तीन आश्रमांतू सेक्स लाईफ परमिटेड ना ते इट इज नॉट अलाउड तक सँक्शन ना ते सो इवन गृहस्थाश्रमांतू इट शुड बी रेग्युलेटेड म्हणा मन आयला म्हणके ना सो तकाची देर आर टू टाइप्स ऑफ सेक्स लाईफ लिजिट सेक्स आणि इलिजिट सेक्स. लिजिट म्हळ्यार कसं ना धर्म कसं नसतं धर्मा प्रकार विदिन द बाउंड्री ऑफ धर्मा केल्यारी ते लिजिट जाता आणि भगवंताले कानून वयोलेट कोरनु म्हळ्यार ते ब्रेक कोरनु कानूना विरुद्ध वच्चे तसल सेक्स लाईफाक इलिजिट सेक्स लाईफ. बट इन बोथ केसेस जीवात्मा कसन आलोचन करता की हाव ए भौतिक देह आणि हावाची भोगता आय एम द एन्जॉयर आय एम दिस मेटेरियल बॉडी ह्या फिलिंग्स कसलेक येता कसलेक म्हळ्यारी मिथ्य अहंकारा निमित्त आणि मिथ्य अहंकार कंची निमित्त येता अविद्या निमित्त. अविद्या कसं नाही अविद्या म्हळ्यारी कृष्णाल संबंध आम्ही विसरच कृष्णाक विसरला रे कृष्णाल संबंध विसरला रे आम्ही अविद्या येताची अविद्या आयल कुडले मिथ्य अहंकार आमका कॅप्चर करता. प्रकृते क्रियमाणानि गुणे कर्माणि सर्वशः अहंकारा विमूढात्मा कर्ताहम इति मन्यते. सो त्रिगुणा कैलले विमूढ आत्मा विमूढ जल्लले जीवात्मा कसं करता आलोचन करता आवांची भोगता आय एम द एन्जॉयर म्हणून त्यात एन्जॉईंग मेंटॅलिटी आयली कुडले रजोगुण मोड ऑफ पॅशन डेव्हलप. सो सेम प्रेम आध्यात्मिक लोक आशिले भौतिक लोक येताना इच्छे विरुद्ध जल्लाल निमित्त ರಜೋಗುಣ ಒಟ್ಟು ಮಿಕ್ಸ್ ಜಾವನು ಕಾಮ ಜಾವನ್ ಏನು ಡೆವಲಪ್ ಜತ್ತ तेदन मना भितरी कसन आलोचन येता आय वॉन्ट टू एन्जॉय विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन्स मग कसने रिस्ट्रिक्शन्स असचनच कंचे रिस्ट्रिक्शन्स नाशी हांव एन्जॉय करका असले आलोचन मना भितरी येता. सो ऍक्च्युअली आम्ही ते पळयला री कसन जतास कृष्ण हांगा चित्रांत पळयतासच आमी कृष्णस हांगा पुराजन गोपीज असच जाल्यार आध्यात्मिक लोकांतू कृष्ण इज द सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन हांगा पुराजन कृष्णाल कुशी खातीर खेळता असच. सो बट त्या शुद्ध जावन आशिल्ले इमोशन्स प्युअर इमोशन्स ताका ते प्रेम आध्यात्मिक लोकांतू ते प्रेम
जलरी ते सेम ऍक्टिव्हिटी सेम कार्यचटुवटिके भौतिक लोकांत जीवात्मो कृष्णान आलोचन करता कृष्ण मात्र कसं लेखा तशी एन्जॉय करता हांव एन्जॉय करता म्हणून ताकाची कोणाक पुरुष बॉडी मेळनासता हांगा पळयता आसता चित्रांत तूं तो तो कृष्णाक इमिटेट करूं वता म्हळ्यार अनुकरण करचें वता अनुकरणें सो जीवात्मा वॉन्ट्स टू इमिटेट कृष्ण देन मॅन इज द सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन म्हाका सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन जावका म्हणून न्हू तो कसं तेगेले पुरुष देह मेळ्ळा तो पुरुष आलोचन करता हांव अट्रॅक्शन जावका म्हणून न्हू हांगा तोगूची चित्रांत तूं स्त्री आलोचन करता I should be the center of attraction म्हणून सेम ऍक्टिव्हिटी हांगा लेफ्ट सायडा पळयता आसता कृष्णून पुरा जना लोटू हांगा कुशेरस हांणी आलोचन करता हांव कृष्णाक इमिटेट करून हांव कुशेरस जाल्यार हें प्रेम भौतिक लोकांत ते कामाचो ते अशी जातल ते कसं म्हणटाची ताका विदाउट रिस्ट्रिक्शन धार्मिक बाउंड्री नातली कूडले ते इल्लिजिट जाता सो ताकाची इल्लिजिट म्हळ्यार कसं ना एक वार्डिकेचे भायरी म्हळ्यार धार्मिक बाउंड्रीचा भायरी आणि वर्डिके भितर जाल्यार समेत रेग्युलेटेड म्हळ्यार कृष्ण प्रज्ञा चेडुवांक करची खातीर तेसोन विंगड पुरा कसं इल्लिजिट सेक्स म्हणून घेता सो आमकां कळ्ळें कसं न्ही आध्यात्मिक लोक कृष्णाक इमिटेट करूं वचून न्ही न्हू हांगा काम डेव्हलप जाता जाल्यार अशी आमी विदाउट रिस्ट्रिक्शन कोणी एन्जॉय केल्यार देर इज अ पनिशमेंट बाय द लॉस ऑफ नेचर नुताची म्हणना ते कसं हेल्लिश म्हळ्यार नरका लोकांक पेटयताची देर इज अ पनिशमेंट शिक्षाच ताका कसं लेख म्हळ्यार देवाले कानुनाचे विरुद्ध वचून न्ही ते इलिजिट सेक्स करता ताकाची नरक लोकांत एक कसं उज्जे आशिल्ले रूपाचे स्त्रीले हक्क आलिंगन करच्याक यमदूत आसनी अथवा त्यांनी विंगड दूत कोण असता नरक लोकांत त्यांनी फोर्स करता आसाची विंगड नमुने शिक्षे असता पळय आतां आमकां कळ्ळें कसं आतां इल्लिजिट ओके इल्लिजिट केल्यार पनिशमेंट आसा सो तशें जाल्यार हें एलोड ना म्हळ्यार हें ऍज पर कसं शास्त्र वैदिक शास्त्र प्रकार बाउंड्री प्रकार हें एलोड ना तशें जाल्यार सोल्युशन कसं भगवद्गीतेन कृष्णानं सांगला कसं माम चयो अव्यभिचारेण भक्तियोगेन सेवते सगुणान समतीयैतान ब्रह्मभूयाय कल्पते सो बेस्ट कसं तुव भक्ती सेवेन तू निरत जावन घे न्हू अव्यभिचार खंयचे नमुने भक्ती करका अव्यभिचार भक्ती तेदना सगुणान समतीयैतान ब्रह्मभूयाय कल्पते सगुणान खंयचे नमुने 3 गुण सत्व रज तम गुण तज्जी तुलेनी वैरी येवन न्ही ब्रह्मभूत स्टेज अंतु तो स्थित जाता केदना अव्यभिचार भक्ती जाल्यार अव्यभिचार भक्ती म्हळ्यार कसं सो व्यभिचार म्हळ्यार कसं व्यभिचार म्हळ्यार मल्टिपल संबंध म्हळ्यार अनेक संबंध असल्यार व्यभिचार म्हणटाचे अव्यभिचार म्हळ्यार कसं एक संबंध जाल्यार त्या कोणा लोट्टू आसका वो केवल कृष्णा लोट्टू अनन्य भक्ती म्हणून सांगता अनन्य भक्ती म्हळ्यार कृष्णाल बग्गे अनन्य जाल्ले भक्ती सो कृष्णा इज ए जेलस लवर म्हळ्यार कृष्णाक तो वेरी एक नमुने तेगेले लव कशें आसता म्हळ्यार
ताकेल ऑपोनेंट तो कोण मोग करताची ही शुड बी द ओनली ऑब्जेक्ट ऑफ द लव. ताकाची कृष्णाक जेलस लवर म्हणून. सो कृष्णा वांट्स अस टू लव ओनली हिम. ಅಥವಾ ವಿಂಗಡ್ ಜನ करता असताना समेत सी एव्हरीथिंग इन रिलेशनशिप विथ मला तागेले ಒಟ್ಟು संबंध दवरंगेन विंगड जन पळोवक. उदाहरणेक मिगेल बायले पळोवच असल्यारी ही कृष्णान म्हाका दिल्लाले ह्या लायफान तू दिल्लाले मिगेल अंडर केअर. सो कनेक्टेड शी इज ऑल्सो कृष्णास चाइल्ड, कृष्णा चेडू तशी. सो इंडिपेंडेंट ऑफ कृष्ण आम्ही पळोवचे ना नज्ज. सो ताकाची कृष्णाक मात्र अनन्य भक्ती कोरका जलरी अव्यभिचारेण भक्ती कोरका जलरी तू आध्यात्मिक लोकांत वचून तशी प्रॅक्टिस तू त्या निरत जावन घेवन तशीच कोरका. ताकाची भौतिक लोकांत तू हे प्रॅक्टिस करी अव्यभिचारेण भक्ती. ताकाची कसन म्हळ्यार फर्स्ट बिकम अ चेस्ट वाईफ ऑर चेस्ट हस्बंड. आता हांगा चित्रांत पळयता आसताची देर इज अ टेंडन्सी टू एन्जॉय मेनी जीवास इमिटेटिंग सुप्रीम लॉर्ड कृष्णा. कसं कृष्ण अनेक लक्ष लक्ष गोपी लोट एन्जॉय करता ते टेंडन्सी ते एन्जॉय वचून घेवन हांगा आम्ही समेत भौतिक लोकांत विंगड विंगड जीवात्मक एन्जॉय करता वताची म्हळ्यार पनिशमेंट मेळटा. नो, तशी करू ना. ताकाची रिड्यूस द एन्जॉयिंग मेंटॅलिटी. उपनिषद कसं सांगता बी लिमिटेड टू युअर कोटा. ईशावास्यम इदम सर्वम यत् किंचा जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजीता मा ग्रह कस्य सिद्धनम. सो तेन त्यक्तेन भुंजीता बी लिमिटेड ओनली टू युअर कोटा. एन्जॉयिंग मेंटॅलिटी असता तशी म्हणून मन आयला म्हणके मेळमेळा ಒಟ್ಟು एन्जॉय करू जायना. इट इज नॉट अलाउड. इलिसिट सेक्स इज नॉट अलाउड. ताकाची कसन म्हळ्यार धार्मिक बाउंड्रीन तू बिकम ए ग्रहस्थ अशी. आणि वर्डीक जावन घेनु त्या वैष्णव आसले आशीर्वादू गुरु हिरियाले आणि मालगडेले पुराजनाल आशीर्वाद घेऊन घेनु जीवन पर्यंत एक बायल अथवा बायलेक एक ओनली टू बीइंग व्हेरी व्हेरी चेस्ट. सो त्या मेंटॅलिटी कसं जाता असं मल्टिपल पार्टनर म्हळ्यार अनेक संबंध तुलेन त्या मेंटॅलिटी एक संबंध टुवर्ड्स चॅनलाइज जातास. सो दॅट कसन म्हळ्यार भौतिक लोकांत तू अभ्यास केल्ले हे जीव म्हळ्यार जीव एंड जाताना म्हळ्यार मृत्यू समयारी कृष्णाल ಬಗ್ಗೆ मात्र अनन्य संबंध ಒಂದು तशी जाता. ताकाची बी लिमिटेड टू युअर कोटा. प्रत्येक विषयांतू आमगेल कोटांतू असका. सेक्स लाईफ रिलेट केल्यारी बी विथ इन द मॅरेज बाउंड्री. आमगेले आस्ती पास्ती दुडवाचे हा केल्यारी धर्मा प्रकार आमका कसन येता त्या मात्र आम्ही घेताची. तंतू ಸ್ವಲ್ಪ डोनेशन्स देवस्थान दिताची. सो दुडवा ಬಗ್ಗೆ धर्मा प्रकार कळला. आणि पुरा विषयांत आहार म्हणता आमगेले कोटा मळाकंचे लास्ट ಗೊತ್ತನ कसं मीट ईटिंग मीट आणि पुरा आमगेल कोटा ना ते बियॉन्ड द कोटा तेन तेन बुंजित बियॉन्ड द कोटा बाउंड्री भायरी आम्ही कसं स्वीकार करून आमका बाउंड्री भितर कसन दिला त्या मात बाउंड्री भितर एक बायल दिला त्या बायलेक मात्र दॅट सेक्शुअल रिलेशनशिप्स असता. विंगड जन पुरा जनाक अवसूल म्हणके पळोका. दे आर ऑल मदर्स. सो तशीची प्रत्येक विषयांतू खाणांतू आमगेल दुडवांतू आस्ती
प्रत्येक विशयांतू बाउंड्री दिला ताकाची उपनिषद कसन सांगता म्हळ्यार एव्हरीथिंग बिलोंग्स टू कृष्णा पुरा कृष्णालेची जाल्यार कृष्ण तुका ह्या लायफान एक कोटा म्हूण दिला ते कोटा मात्र तू यूज कोर गे न्हू तुगेले एन्जॉयिंग मेंटॅलिटी कसन आसा त्या कोटा टुवर्ड्स उपयोग करी आणि कसन कोटा दिला त्या समेत युक्त वैराग्य म्हळ्यार त्या समेत कृष्णाल सर सेवेन तू उपयोग कोरका तेदन कसन जत्ता भक्ती योगेन सेवते सगुणान समतीयेतान म्हळ्यार स्लोली स्लोली शुद्ध जत्ता गल्लाल मागिरी कडेरी ब्रह्मभूयाय कल्पते ते म्हळ्यार ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा न शोचती न कांक्षती सो ब्रह्मभूत स्टेजारी येवचाक साध्य जत्ता सो तकाची बाउंड्री एन्जॉयस विदिन द धार्मिक बाउंड्री जाल्यार एन्जॉयिंग विदिन द धार्मिक बाउंड्री जाल्यार समेत टू मेंटॅलिटीज जीवात्मो कृष्णाक स्टील इमिटेट करता आसता कसं ने आय एम द एन्जॉयर अनेक सेकंड कसं ने इमिटेट क्रिएटिंग पोटेन्सी ऑफ द लॉर्ड कृष्ण हे जगत क्रिएट करता मस्त जन जीवात्मक कसं ने अहम बीज प्रदापिता तशी पुरा जन कृष्णाल चरडव सो ताकाची जीवात्मा काही मिगेले चरडू असका म्हाका क्रिएटिंग पोटेन्सी हांव इमिटेट कोरका सो ताकाच कसन जाता धार्मिक बाउंड्री टू चिल्ड्रन चेडवांक क्रिएट सो चिल्ड्रन आर बोर्न बट चिल्ड्रन आर बोर्न जीवात्मा कसं ने हांगा एन्जॉयिंग प्रोपेन्सिटी यूज करतास जाल्यार भौतिक लोकांतू आम्ही खंयचे रितीरीची कसनेची एन्जॉय करो अथवा कसने करचे असल्यार आम्ही कसनेची प्राइज म्हणून दिवका आता फॉर एक्झाम्पल एक झू भितर वचका जाल्यार आम्ही एक टिकेट प्राइस बाय करका जाता ₹100 टिकेट ₹200 टिकेट म्हणून घेऊन तशीची धार्मिक रितीर समेत एन्जॉय करका जाल्यार देर इज ए प्राइस टू पे कसन प्राइस चेडवांक होड कोरका देर इज ए सॅक्रिफाईस टू ब्रिंग देम अपलिफ्ट देम इन कृष्णा कॉन्शियसनेस सो हांगा जीवात्मो म्हळ्यार आनु आणि अम्मा they want to imitate the maintaining power of the supreme lord म्हळ्यार कसं ने कृष्ण इज द सुप्रीम मेंटेनर ऑफ ऑल लिव्हिंग एंटिटीज ज्याला जीवात्म कसन करता मिगेले एक फॅमिली मेंटेन करता म्हाका मेंटेनन्स सो तकाची मिगेले चेडवांक हांव मेंटेन करता मिगेल बायलेक हांव मेंटेन करता बायल लेखता मिगेल चेडवांक मिगेल बामणाक हांव मेंटेन करता सो इमिटेटिंग द मेंटेनिंग पॉवर ऑफ सुप्रीम लॉर्ड सो अशीची जीवात्मो आलोचन करता कसं ने हांव क्रिएटिंग हांव क्रिएटर म्हाका हांवें चेडवाक उत्पत्ती केला हांवें चेडवांक मेंटेन करतास आय एम ऑल्सो एन्जॉयर इवन विदिन धार्मिक बाउंड्रीज जाल्यार समेत जाल्यार भौतिक लोकांतू वन हॅज टू पे द ह्यूज प्राइस कसलेक म्हणल्यार गोतस चेडवांक खोड करता जाल्यार कितली कश्ट आस तशीची देर आर सो मच ऑफ सॅक्रिफायस अशीची जन्म जन्मांतू चेडू जत्ताची वापस तांकां खोड करता अशी ते पुरा रिपीट जाता आसता तांकां मेंटेन करचे जाल्यार एक पॉइंट येता खंय जीवात्मा आलोचन करू स्टार्ट जाता हांव इतली करतास इतली उत्पत्ती करतास तांकां मेंटेन करतास तांकां खूश दिवचे पळयतास हांवय खूश पडवचे पळयतास बट स्टील आय एम नॉट हॅपी जाल्यार म्हाका खूश मेळताना सतत जावन न्हू वाय आय एम नॉट हॅपी कसलेक हांव खूश जातना तेदना ही कम्स टू द पॉइंट ऑफ अथातो ब्रह्म जिज्ञासा हांव एक्चुअली कोण एक्चुअली म्हगेले पर्पस कसं ने सो तशी ताणें आलोचन करच्याक आलोचन करता ताचे फुडें आमी श्लोक पळय न्ही
कृष्ण कसं सांगता, बलाम बलवताम चाहम कामराग विवर्जितम धर्मा अविरुद्धो भूतेषु कामोस्मी भरतर्षभा. धर्माक अविरुद्ध जावनशील काम ते हावाची अर्जुना म्हणून कृष्ण सांगतास. सो तकाची धर्माचे ಬೌಂಡ್ರಿ ಬಿತ್ತರಿ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞಾ ಚರಡುವ ಕೊರ್ಚಿ ಕತಿರ್ ಕೆಲಲ್ ಕಾಮತೆ ಕಸನಸ್ ತ ಕೃಷ್ಣುಚಿ ತ ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ನಾಟ್ ಕಾಂಟ್ರರಿ ಟು रिलिजियस प्रिन्सिपल्स. सो तकाची कृष्ण सांगतास तसल्ली काम अलाउड अस आणि तसल काम जाव का कसल एक म्हणारी हे जगत्तांतू प्रोक्रिएशन्स जाव का आणि पॉप्युलेशन्स मुखार सुनोचका जनरेशन्स मुखार सुनोचका तसल काम अलाउड अस. जाल्यार इल्लिजिट केदर म्हणून घेत म्हळ्यार बियॉन्ड द बाउंड्री ऑफ धर्माची बाउंड्री बियॉन्ड आणि धर्माचे रूल्स ब्रेक करून घेणू विदिन द मॅरेज ऑल्सो धर्माचे रूल्स ब्रेक करून घेणू ते केल्यार ते इलिजिट म्हणून घेता. तसल हाका कोणी वच्चा नज्य ताजे बदलाक कृष्ण प्रज्ञा जीवन करून घेणू हांगा पळयता चित्रांतू एकलो गृहस्थाश्रमांतू खुशेर अशेत कृष्णाक आमगेले जीवनाचे मध्य दवरगे हांगा पळयता चेडू आनी कितली खुशेर आसाची. चेडू शिकता आसाची सांत उलयनाची आरती करूक कृष्णाला आरती करूक तांगेले विंगड विंगड कुकिंग अथवा विंगड आर्ट्स मृदंग बारचे करताल हे करचे श्लोक वाजूचे मस्त मस्त शिकताची कृष्ण प्रज्ञा कार्यचटवटिकेंत अशीची हे कसं हे एक ऑस्टिरिटी अस कोणाक ते ग्रहस्थ तांकां तसं म्हळ्यार इवन दो धार्मिक बाउंड्रीन हे केल्यार समेत रेस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी घेवन घेनू कृष्ण प्रज्ञा चेडवांक वोट करून घेनू ते ऍक्च्युअली एक सेवे कृष्णाक आमगे तांगे ग्रहस्थ तांगेले सेवे. सो इलिजिट हे म्हणले कुडले आमगेले भागवतमांतू आमकां मस्त काणी स्पुर आस म्हळ्यार खंयची नमुनेरी एकलो हे एक नमुने इमोशन्साक वळा जाता म्हळ्यार पडता म्हणगे. तांतू बेस्ट एग्जाम्पल म्हळ्यार कोण अजामिला. अजामिला स्टोरी कसं पुरा जनाक गोतस. अजामिला तो एकलो शुद्ध ब्राह्मण जावन आशिल्लो तागेल संध्यावंदन लायक रितीर करत आशिल्लो तागेल बायल आशिल्ली तागेल वृद्ध दोनी आनम्म आशिल्लींची आनम्म चंद करून पळोवन घेत आशिल्लो डेली तागेले नियत कर्म पुरा करत आशिल्लो देवाक फूल दवरचे आरती करचे पुराची. एक दिवस कसं चित्त म्हळ्यार एक अशीची पूजा सामग्री ಸ್ವಲ್ಪ ग्रास आसा आनी जावका म्हणून रान्नाक वत्ता. रान्नाक गेला तेदना ताका एक दृश्य पळयता. ते दृश्य पळयत कसं एक स्त्री आणि एक शूद्राके शूद्रा तसले एक कोणके एकलो धल मनशालोट्टू ती हसतास आणि ती तिगेल वस्त्र समेत कशी घालल म्हळ्यार ते पळोवन घेनू अजामिलाले मन विचलित जाता. तो मस्त कंट्रोल करचे पळयता म्हळ्यार कसं हशी करू नज्य चुकी जाल्यार समेत ते दृश्य त्यांनी हसचे आणि त्या दृश्य ताका कितले मन कलकित जाता म्हळ्यार तो त्यांची आलोचना करू स्टार्ट करता आणि त्या घरा वचून घेनू त्या कसन केल्यार समेत त्या आलोचना कंट्रोल करूक जायना. सो ताकाची पुरा नमुनेचे प्लॅन करता कशी तरी ते वैश्येक हांव घरा हाडका. कडे आम गोतस कशी तागेल पतन जाल्ले हगूर ती कामात जावन दवन घेता कडे तागेल बायलेक भायर घालता
वृद्ध आनम्मा तांकां पुरा भायर घालता आणि तिक मेंटेन करची खातीर पुरा नमुनेचे पाप कार्य करूक स्टार्ट करता. त्या कसं तेगेले फुल दरोडे करचे, चरपण करचे, मोस करून दूध हाडचे तीक मेंटेन करचे खातीर अशीची मस्त जन चेडू जाताची. लास्ट चेडाल नाव कसं आसता नारायण म्हणून धवन. अशीची आमकां गत आस आमगेल जिवनांत आमी ऑब्जर्व करता आसताची दिवस गेल्यार आमकां कळयना कसं सकाळ जाता, रात्री जाता, सोमार जाता, आयतार जाता, जानेवारी जाता, डिसेंबर जाता, आम्ही पुरा कसं हॅपी बर्थडे, हॅपी न्यू इयर म्हणून आम्ही पुऱ्या अशी कसं कशेर कुशेरी असताची जाल्यार आमकां ह्या उडगास असना की मृत्यू लागी येता असतो. एक दिवस एक सूर्योदय जाले, एक सूर्यास्त जाले, एक दिवस मृत्यूक लागी आयलींची आम्ही कृष्ण प्रज्ञा कितली गंभीरतेंत घेवका. एक दिवस समेत तितली अमूल्य जावन आसा मिगेल जिवनांतू कसलेक म्हळ्यार म्हाका कृष्णाले वचका जाल्यार मिगेल मन पूर्ती शुद्ध जावन आसका. मनान तो कितली कल्मश भरला, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य पुरा भरला, कितली क्लीन करचस आमगेला चड समयना. ताकाची सकाळीची मंगलारती करतानाची आमकां दिसता कसं संसार धावनल लीडलो कत्रणाय कारुण्य गनागनत्वम फुल फॉरेस्ट फायर म्हणके आस. आणि कृष्णा कॉन्शियसनेस म्हळ्यार तितली अर्जंट विषय आम्ही लेक्चर जायना हांव कृष्ण प्रज्ञे फाल्ले जाता संपूर्ण कृष्ण प्रज्ञान एक 10 वर्षान प्युअर डिवोटी जाता ना जाल्यार तितली बेगी आय वॉन्ट टू बिकम प्युअर डिवोटी कसं म्हळ्यार आमकां गोत ना. गजेंद्राल कसन जाल्या स्टोरी, गजेंद्राल स्टोरी परंतु तो ही वॉज द किंग, तो एलिफंट हस्ती तांगेल राय जावन आशिल्लो जाल्यार समेत त्या मोसळेन ताका धरलाय आणि कडेर कडेर ताका तागेली शक्ती क्षीण जाता येता. सो अशीची सांगची तात्पर्य म्हळ्यार दिवस वत्ता आसाची आमगेल्या आयुष्याची दिवस वत्ता आसाची आम्ही कृष्ण प्रज्ञे भगवंताल सेवे करची गंभीरतेंतू घेवका. अशीची ताका अजामिल तागेल लायफान समेत दिवस वता असले वैश्य लट्टू कसं मस्त पुरा कसं तागेल चेडू जाल्लींची चेडूवा लट्टू टाइम स्पेंड जाल्ले अशीची कशी मेंटेन जावन गे न्हू दिवस वता आशिल्ला कळनी कडेर एक दिवस सडन जावन गे न्हू थंय यमदूतास आयलींची 3 जन यमदूतास आयली. यमदूतास आयल तेदन ताका कसन जाता भय करता. भय केल्ली कूडले तागेले सान पुत्ता लट्टू मस्त अटॅचमेंट सान पुत्ता कपायता हेल्पलेस ती कसं नारायणा जाल्यार तागेले आपयलते नामाभास जप चॅन्टिंग कसं म्हळ्यार त्या अपराधातुल्यान ऑलमोस्ट नलिफाय जावन आशिल्ले ताकाची नामाभास जप केला ते तत्क्षण थंय 4 जन विष्णुदूतास येताची. विष्णुदूतास येवन घेवन कसं स्टॉप म्हूण गे न्हू यमदूता सांगता राबोवन गे न्हू सांगताच तू हक्क होरची तशी ना जाल्यार यमदूता सांगताची ताणे मस्त पापकारी केला ताण तागेल बायलेक भायर घालगे न्हू वैश्य खाणगेन दवरता ते म्हळ्यार दॅट इज ए इलिजिट रिलेशन. इवन ताणे धर्मा प्रकार वर्डीक कोरून घेतल्या जाल्यार वर्डीके बाउंड्री भितर ताणे रुल्स आनी ब्रेक केले त्या इलिजिट रिलेशन ताकाची ती मेंटेन करूंक मस्त पापकारी समेत ताण केला आमकां पुरा हक्कू आसा. जाल्यार विष्णुदूतास कसं सांगताची निजा पद जावन आशिल्ले धर्म म्हळ्यार कसं तुम्ही एक्सप्लेन कराची कसं म्हळ्यार कोण कृष्णाल नाव नारायणाल नाव एक पंत समेत
निस्सहायक जावन तो जप करता तगेल संपूर्ण पाप नाश जाता. सो यू डोंट हैव एनी राइट्स टू टच हिम. म्हणून तंगेल खडगा तुलेन तंगेले ते यम तंगेल पाश कसं नसतं ते कट करताच. ಹಂಗ ಅಜಾಮಿಲು ಪುರಾ ಹ್ಯಾ ಪಳೈತಾಸ್ ತಂಗೆಲೆ ಯಮದೂತ ಜಲ ವಿಷ್ಣುದೂತ ನಡುವೆ ಜಪ್ತಾಸ್ಚೆ ಕನ್ವರ್ಸೇಷನ್ ಮಾತುಕತೆ ಪುರಾ ಐಕತಾಸ್ತು. ಹಂಗ ಯಮದೂತ ತನಕ ಭಾರೀಚಿ ಆಶ್ಚರ್ಯ ಹೇ ಆಮ್ಕ ಯಮರಾಜನ್ ಕೆದನ ಸಂಗೀಲೆ ನಾಮು म्हणून त्या काणी पुरा आमकां गोतोसकडे तनी वचून गेली यमराजा लागीं निमगीताची पुराची जलरी सांगची तात्पर्य म्हळ्यार एक हरिनामाक तितली शक्ती आस की यम ताणे अजामिलान तितली पाप कार्य केल्ले जलरी समेत तेगेल पुरा पाप नाश जाले. सो तकाची आम्ही समेत आमगेल जीवनान जलतितले हरिनाम कोरका. दॅट इज द प्रोटेक्शन. कसलेक म्हळ्यार आमकां मस्त आमगेले बँकांतू मस्त मस्त आम्ही दुड्डू आणि संग्रह करचे पळयताच. त्या ओके कसं आमगेले भौतिक देह मेंटेन करचे खातीर आमी पुरा करताच. जाल्यार ही भौतिक बँक बॅलन्स मेंटेन करची वट्टू आमगेले आध्यात्मिक बँक बॅलन्स समेत चड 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 करता. कसं लायक म्हळ्यार आमकां त्या भौतिक बँक बॅलन्स आमी मृत्यू समयार करूं जायना. मृत्यू समयार व्हरची आमी तीन विषय. खंयची तीन विषय आमी व्हरताची मृत्यू समयारी? खंयची तीन विषय आमी व्हरताची कोणी सांगता वा? आत्म नाही आत्म जावन आमी खंयची तीन विषय मात्र व्हरचे जाता. कर्म केलं आमगेले वॉट कर्म केलं होय विच द नेक्स्ट लाईफ वापस प्रोसीड जात. कर्म आणि subtle consciousness. पळय कॉन्शियसनेस पार्ट ऑफ म्हणता आमगेल सटल माइंड. त्या सोल आणि सटल माइंड वता ताजी ಒಟ್ಟು तीन विषय व्हरता जीवात्म ತಗೆಲೊಟ್ಟು. कसं व्हरता? ಬಾಯಿಲೆ आपण व्हರ್ತವ ಅಥವಾ ಚರಡು आपण व्हರ್ತವ, ಬ್ಯಾಂಕ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ व्हರ್ತವ, ತಗೆल ಆಸ್ತಿ ಪಾಸ್ತಿ व्हರ್ತव, BMW कार व्हರ್ತव. कसं व्हरता? तीन विषय मात्र व्हरतात. इगो आणि नाही त्यांची ते इगो पुरा सटल सूक्ष्म शरीरान जाल्ले खंयचे मन अहंकार आणि बुद्धी. ते सूक्ष्म शरीर जीवात्मस्त सूक्ष्म शरीर ಒಟ್ಟು ಜೀವಾತ್ಮತ್ತ ताजी ಒಟ್ಟು तीन विषय व्हरता. नेक्स्ट मुखारची जी जन्मक कसं व्हरता तो? आम्ही केलेले चांगपण पुरे म्हणा नेहाभिक्रमणाश्रोस्ती त्या श्लोकांत पुरे वय चांग वय भक्ती केला स्पिरिच्युअल ऍक्टिव्हिटी ते आमगेलो तो नेक्स्ट जन्म कंटिन्यू जाता. येस भक्ती वर्ता या लाईफ केल्यार भक्ती भक्ती व्हरता चांग काम व्हरता. आणि खंयची व्हरता? कर्म दॅट इज त्याच कर्म म्हळ्यार दोन नमुने कर्म खंयचे सकर्म आणि विकर्म. पापकर्म पुण्यकर्म. सो पापकर्म व्हरता, पुण्यकर्म व्हरता आणि भक्ती व्हरता, भक्ती सुकृती व्हरता. ह्या तीन विषय व्हरता. विंगड खंयचेच आम्ही केल्ल्या पुराची हांगा सोण वचका. जाल्यार इवन भक्त जाल्ले पापकर्म आणि पुण्यकर्म काही त्यांनी तांकां व्हरूंक इश्ट ना. केवल भक्ती मात्र ताकाच भक्ती म्हळ्यार शुद्ध जावंक नासता. सो अन्याभिलाषिता शून्यम ज्ञानकर्मादि अनावृतम अनुकूलेन कृष्णानुशीलनम भक्तिरुत्तम. उत्तम भक्ती म्हळ्यार कसं कर्म तुलेन फ्री जावन आसका, इवन ज्ञान तुलेन फ्री जावन आसका. ज्ञान म्हळ्यार कसं मुक्तीचे अभिलाष आसचे. मुक्तीचे अभिलाष असताना जे कर्माचे कसने डिझायर्स असतात. ज्ञान कर्मादि अनावृतम शुद्ध भक्ती, प्युअर भक्ती, उत्तम भक्ती त्याची कृष्ण म्हणता अनन्य भक्ती करी. अनन्य भक्ती केल्यारी तू मेगेलगी येता. सो त्या भक्त जल्लो इवन पापकर्म नक्क तक्क पुण्यकर्म
कृष्ण त्या केदारना पाप कर्म पुण्य कर्म झिरो जाता तेदाना वन बिकम्स लिबरेटेड म्हणा कसं नाही मुक्तात्म जावन सोडता तो मुक्तात्म ह्या लाईफान तो हंगाची ह्या देहांत असताना मुक्तात्म जावन असच्या पुरो आता आमी कितलीकी जन भक्तांक पळयतच आमगेले इस्कॉन असच्या पुरो अथवा काही विंगड बोनफाईड मध्व परंपरे अथवा विंगड श्री परंपरे कितलीकी जन भक्त तन्नी मुक्तात्म जावन असता आमकां गोत्ता तन्नी केवल म्हळ्यारी एक ऑर्डिनरी भक्त म्हणटे दिसच्या सो ताकाचे मी खंयचे भक्तांक जज करूंक वचचे न्हूचे तो तांणी खंयची लेवलार आसची म्हणून सो व्हेरी केअरफुली आम्ही पुरा वैष्णव आसा तांकां आमगेल्या मनांत म्हणी नमस्कारू घालका पुरा गौरव दिवका सो ताजे निमित्त आमगेल सांगचे म्हळ्यार 3 विशय आम्ही व्हरताचे 3 विषय व्हरच्यांतू आम्ही आमगेले भक्ती सुकृतीचे अकाउंट कसं नसतं ते आम्ही जलतीतले चड करच्याक पळोवका त्या फील करू पळोवका विंगड अकाउंट फुल करचे दॅट इज ओके दॅट इज ते आमगेले कसं नाही मोर चिंतनाक आमगेले बॉडी मेंटेन जावका ताचे खातीर आमी हें करता आसताची सो हांगा अजामिलू ह्या पुरा विष्णुदूताल आनी यमदूताल कॉन्वर्सेशन पळयता ताका कळत की ताणें होड चुकी केल्ले कसं नाही एक दृश्य पळयला तेगेले जिवनांतू ताणें तेगेले चेस्ट जावन आशिल्ले बायलेक भायर घाल्ले वृद्ध आनम भायर घाल्ले ताका त्या पुराची उडगा सेत्ता पश्चाताप पडवता कडेक उडले हरिद्वारा वचून 12 वर्षस 12 इयर्स सतत जावन घेवन तीव्र जावन घेवन साधन करता कडे ताका वैकुंठाचे विमानू येता सो हरिनामाची पोटेन्सी आमकां कळता ताका आम्ही जाल्यार समेत आमगेले लायफान तूं जलतीतले हरिनाम करता कसलेक म्हळ्यार हरिनामा इज एवरीथिंग हरे नाम इव केवलम कलौ नास्तेव गतिरन्यता हे हरिनाम सोडून आमकां विंगड कसं गती ना केन्नाय आम्ही हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे केन्नाय जप करता आसका जलतीतले करता आसका सो अशीची आमगेले कसं नाही आध्यात्मिक प्रगती जाता आम्ही शुद्ध जाता येताची सो हे एक स्टोरी आसा अनेक स्टोरी कसं नाही पिंगला म्हणून न्हू पिंगला स्टोरी सो पिंगला म्हणून एक वैश्य असता त्या वेळेक असं जाल्यार ती पिंगला ती एक पंता ती भारी चंद कोण तेगेल्या तिका अलंकार कोण घेता आणि कोणी तरी तिका कसं नाही वेशेल काम कसं नाही त्या म्हळ्यार विंगड जनाक ऍक्च्युअली ते इलिजिट रिलेशनाची इलिजिट सो ताकाची एक दिवस कोणी येताच की म्हणून रक्ता असता ज्याला कोणी येण्याची ती राखून ती कोणी येना तेन्ना तिका एक साक्षात्कार जाता त्या साक्षात्कारांत ते हांगास कसं नाही यद अस्तिभिर निर्मित वंशया स्थूणम त्वचा रोम नखै पिनद्धम क्षरन नवद्वारम अगरम एतद विन मूत्र पूर्णम मत उपैति कान्या सो आम्ही खंयची नमुने देह ಹೊಂದೂನ್ ಗೆನು ಕಂಚಿ ದೇಹ ಒಟ್ಟು ಅಮ್ಮಿ ತ ಎಂಜಾಯ್ಮೆಂಟ್ ಮೊಂಗೇನು ವತ್ತಚಿ ದ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ಬಾಡಿ ಈಸ್ ದಿ ಸ್ಟೋರ್ ಹೌಸ್ ಆಫ್ कसं हंग सांगता असत नवद्वारम अगरम येतात सो नवद्वाराची हे अगर म्हणा घर जाल्यार त्या खंयची तुलन हे जाल्यार विनमूत्र पूर्णम विन म्हळ्यार मल आणि मूत्र पूर्णम मद उपैति कान्या सो मलमूत्र आणि नवद्वारातून येवचे पुराची एबॉमिनेबल सबस्टन्स तसल देह अस जाल्यार ते तसल देहातुलेन हांव एन्जॉय करचे पळयता खंयची नमुने प्रज्ञे ಹೊಂದून घेनास स्थूणम त्वचा रोम नखै पिनद्धम बोन्स म्हळ्यार रक्तस हे
बोन म्हळ्यार नांगकुट ते आनी नखय म्हळ्यार नांगकुट रोम आनी केसू ऍक्च्युअली हे देह पळयच्या गेल्यार लिक्विड ब्युटी ते कसन ते स्टोरी ऑफ लिक्विड ब्युटी आशिल्ली म्हणकी तेदना ते तिका कळता की नवद्वार इज फुल ऑफ foul substances hanga Prabhupada सांगता sachi the 9 doors leading to this body are constantly exerting foul substances ताकाच प्रभुपाद कसं म्हणताच म्हळारी दिस इज अ व्हेरी बॅड बार्गेन आम्ही हे एक नमुने सिनफुल खंयची आम्ही जीवात्म जावन गेनू खंयची नमुने एक देहा भितर आम्ही एक नमुने बंधन जावन बेसलींची रगत मल मूत्र आणि कफ वात असल पुरा फौल सबस्टन्सेस आशिल्ली एक बॅगा भितरी एक चिल्ला भितरी स्थित जावन आसताची इज अ बॅड बार्गेन बट प्रभुपाद सांगताची मेक बेस्ट यूज ऑफ इट मेक बेस्ट ऑफ यूज ऑफ इट म्हळ्यार कसं नाही ते भक्ती सेवेन तू उपयोग सियाची कंप्लीट शुद्ध जावन घे न्हू भगवत धामाक वैकुंठ धामाक वापस वसाची आणि वापस आणि अनेक असलेची मलमूत्र आशिल्ले अनेक देह अनेक मलमूत्र आशिल्ले अनेक देह जन्म जन्मांतर बरे हंतूची हे असल चिल्ला हंतूची कसल एक ट्रान्सफर जावचे ट्रान्सफर पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जनने जठरे शयनम इह संस्तारे बहुदुस्तारे कृपया पारे पाहि मुरारे मुरारी कृष्णालय सेवे करी कसल एक उपास पुनरपि जन्म मृत्यू जन्म मृत्यू जरावायदी चक्रवर्तास तकाची पिंगला नेक्स्ट श्लोकान तू म्हणतास विदेहानां पुरेहि अस्मिन् अहम एकैव मूढधी यान्यम इच्छन्ति अस्ति अस्माद आत्मदत्त कामम अच्युताल सेवी कोरची सोडगेनु मस्त जन दारल्यांक तांकां इंद्रिय सुख दिवच्या खाव पडयले बट आय एम नॉट हॅपी मग कितले केल्यार समेत हांव एक मूर्ख स्त्री हांव अच्युताक नेग्लेक्ट केले कृष्णाक नेग्लेक्ट केले तकाची हांव सफर जत्तास खंयचे हे सिटी ऑफ विदेहा म्हळ्यार एक स्थितीन तू हांव मूर्खा तशी सफर जत्तास त्यांची हांव देवोत्तम परम पुरुष कृष्णाल सेवे केला असल्यार हांव कितकी हुशेर आसतशिली तकाची 39 स्टोर तेनोपकृतम आदाय शिरसा ग्राम्य संगताः त्यक्त्वा दूराशः शरणं व्रजामि तम अधीश्वरम with the devotion I accept the great benefit that the Lord has bestowed upon me कृष्ण मागेल वैरी मस्त कृपे केला मिगेल ए सिनफुल डिझायर्स आणि सिन्स कसं नाही मिगेल सिनफुल डिझायर्स म्हळ्यार मिगेल पाप जावन आशिल्ले आसे आणि सेन्स ग्रॅटिफिकेशन त्या पुरा सोडून घे न्हू हांव आत्त अच्युता कृष्णाले शरणू जावच्याक साध्य जाल्ले तशी म्हण गे न्हू पिंगला ती संपूर्ण कृष्णाक शरण जाता आणि ती एक शुद्ध भक्त जाता सो आमकां पळय येता पिंगला तसले शुद्ध भक्त जाल्लेंची अजामिल तसल शुद्ध भक्त जावन ताका वैकुंठा विमान आयले तशीच आमगेल जिवनान समेत आमी सम प्रॅक्टीस केल्यार सम अभ्यास केल्यार आमी समेत संपूर्ण शुद्ध जावन गे न्हू शुद्ध भक्त जावेत गुरुल कृपेतुलेन शिला प्रभुपादाल कृपेतुलेन कृष्णाल कृपेतुलेन आम्ही समेत एक दिवस शुद्ध भक्त जावेत शुद्ध भक्त जाल्ला तेदना मृत्यू येता समयारी भगवंताल कृपेतुलेन आमकांय भगवंत वैकुंठाक आपोवन व्हरच्या पुरो सो ताजे खातीर आमी आमगेले साधना कसं भक्तीची साधना भक्ती कसं लायक रीती अभ्यास करता आमगे जीवन आम्ही एक लायक भक्त जावका म्हणून आमकां एक आश बेळसून घेवका आय वॉन्ट टू बिकम ए वंडरफुल डिवोटी आय वॉन्ट टू बिकम अ प्युअर डिवोटी हे स्ट्रॉंग डिझायर बेळसून घेवका आता आमगेल आता सद्या प्रस्तुत आहान तू मस्त कंडिशनिंग्स कसं आसच्या पुरो आमगेल कसं ಕೆಲವು ಜನ ಕೋಪ येवच्या पुरो आणि तो केलो लोभ आसच्या पुरो ಕೆಲವು विंगड जन पळयला मात्सरी जावच्या पुरो मस्त कितलीकी जनाक काम आसता
हे मस्त कंडिशनिंग असलं समेत क्रमेण आमगेले हे कसं ने मन शुद्ध जत्ता येऊ का मन शुद्ध जत्ता येईल ना चेतो दर्पण मार्जनम भव महादावाग्नि निर्वापणम श्रेयक्कदिरव चंद्रिका वितरणम विद्यावधु जीवनम आनंदांबुधिवर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृतस्वादनम सर्वात्मस्नपनम परम विजयते श्रीकृष्ण संकीर्तनम. आम्ही शुद्ध जत्तासची म्हणच्याक कसं नेमका सूचने खंयचे सिम्टम्स कसं ने आम्ही शुद्ध जत्तासची म्हणच्याक केले लक्षण कसं ने प्रप्रथम जावन असची लक्षण कसं ने प्रभुजी आमकां किर्तने भितर मस्त रूच येता. त्यांची आणि तो शिक्षाष्टकमान कसं सांगला आनंदांबुधी वर्धनम भितरी खुशी चढ जत्ता वचका वर्षांतुलन वर्षक आमगेल खुशी चढ जत्ता ना म्हळ्यारी आमगेल प्रॅक्टिसान तो कसं की चुकी करता सच कसं ते चुकी अपराध करता सची म्हणून आम्ही अपराध करनाशी भक्ती सेवे केल्यारी आनंदांबुधी वर्धनम आणि सेकंड कसं ना ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಂತೂ पूर्ण अमृत स्वादनम अमृत स्वादन करची मला कशें असता इवन आम्ही साधारण एक हनी जेनुतुप्प अथवा शुगर केन पिल्यार कशें दिसता आमकां शुगर केन दिसताना व्हेरी स्वीट त्यांची शुगर केन ज्यूस एक जॉन्डिस पेशंटाक दिला तो कसं म्हणता मस्त कोड असं म्हणून तशीची आम्ही शुद्ध जल्ला म्हणके प्रतिपदम पूर्ण अमृत स्वादनम ते चढ जाता वचका खुशी भितरी इफ इट इज नॉट हॅपनिंग त्या जत्ता ना म्हळ्यारी समथिंग इज रॉंग इन अवर प्रॅक्टिस आम्ही प्रॅक्टिस म्हळ्यारी प्रोसेसान कसं ने चुकी नाही भक्ती प्रोसेसान चुकी ना आम्ही करचंत कसं की चुकी असं म्हळ्यारी आम्ही चिके अपराध करता सची एके वेळ समा श्रीमद भागवत के ऐकतानाची एके सम जप सम करतानाची म्हणून आम्ही सम जप करता सची सम श्रीमद भागवतम ऐकता सची अपराध करता नाची म्हळ्यारी प्रति वर्षातून वर्षाक आनंदांबुधी वर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृत स्वादनम चौकतीच आम्ही हॅपी डिवोटीज जाऊन असकतीच वी बिकम मोर अँड मोर हॅपी डिवोटीज that is the sign आम्ही more and more happy devotees jatta such malari that means we are progressing in the right direction ना मक्क सकाळी जपमाल हांव काढतानाची अयो मिगेल जप केदन मुगदत बा केदन जपमाल साइड दवरचे बा भागवतम क्लास स्टार्ट जावची फुडेची 5-10 निमिष भितर हो केदन क्लास मुगसी तबा असल पुरा फिलिंग सेवच्या स्टार्ट केला जालता असं म्हणारी नो समथिंग लॅगिंग कसलेक म्हळ्यारी कृष्ण कथे म्हळ्यारी अमृतता कृष्ण कथे परीक्षित महाराज 7 दिवस 7 रात्री तो ऐकत कंटिन्युअस जाऊन तिथलं ऐकायला एक तोट्टू उद्दा समेत पिनशी ऐकत असतेच जलरी तक अनिके ऐकू का कृष्ण कथे म्हणा तशी अमृत 5 मिनिट्स भितरी 10 मिनिट्स भितरी क्लास केदन मुग्धता म्हणारी there is something wrong कसं ने the process करचंत कसं की चुकी करतास अपराध करतास अरे हरिनामान तू रुची येताना वर्षातून वर्षाक मिगेल रुची चढ जत्ताना समथिंग इज रॉंग मिगेल अटेंटिव्ह चॅन्टिंग जत्ताना सो तकाची आम्ही साधनांतू चढ फोकस करून न्हू तसल भक्ताल संग घेऊ का कोण सिरियस साधना करता सची कोण मिनियल सर्विसेस करता सची तसले भक्ताल संग घेता रबलरी आम्ही समेत मुखार सुनाची महोत्सेवम द्वारम आहुर्विमुक्तेस तमोद्वारम योषितम संगी संगा महत्सेवम म्हळ्यार तसल महाजनालय ग्रेट डिवोटीज आलय शुद्ध भक्त तंगेल सेवे केल्यारी आम्ही समेत पैकी प्रगती होईल सो आयचे तात्पर्य कसन म्हळ्यारी
ऍक्च्युअली आम्ही पळयलें कसं ना ऍक्च्युअली आध्यात्मिक लोकांतू प्रेम त्यांची भौतिक लोकांतू काम जावन कन्वर्ट जाता कसले म्हणतात रजोगुण मोड ऑफ ಪ್ಯಾಷನ್ ಒಟ್ಟು ಚಲ್ಲಲ್ತಿದ್ದನ ತ ಕಾಮ ಜತ್ತ ಸೊ ದ ಟೂ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಸೆಕ್ಸ್ ಲೈಫ್ ಅಸ್ ಲಿಸಿಟ್ आणि इलिसिट एक लिसिट म्हणा धर्मा भितरी धर्मा बाउंड्री भितरी इलिसिट म्हणरी त्या कृष्णाले तो भगवंताले लॉ वायोलेट कोण घेऊन सो ऍक्च्युअली जीवात्माक प्रत्येक जीवात्माक आशे असता कसं ने प्रत्येकलेंक पळयलारी लस्टिली ते कसं ने विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन्स ते एन्जॉयमेंट येवता एन्जॉय करता ते ऍक्च्युअली ते इनहरेंट जावन घेऊन असता कसलेक ते असता म्हळ्यारी आध्यात्मिक लोकांतू कृष्ण अनेक गोपीज आणि गोपिकाज आणि तगेले लक्ष्मीज तंगेलोटू तो एन्जॉय करता दॅट इज हिज कॉन्स्टिट्यूशनल पोझिशन तगेल पोझिशन त्याच ज्याला त्या इमिटेट करू वत्ताची भौतिक लोकांतू ज्याला त्या आध्यात्मिक लोकांत आशिल ते प्रेम ते काम जावन घेऊन कन्वर्ट जाता तकाची बेस्ट कसं त्या मेंटॅलिटी आस अर्थ कोण घेवका कसं म्हळ्यारी कृष्णा इज अ जेलस लवर कृष्णाक अनन्य भक्ती कोरका जलरी तर एन्जॉयिंग मेंटॅलिटी स्ट्रीमलाईन जावका तीची प्रत्येकलेंक एन्जॉय करता म्हणून वच्च जायना तकाची कसं ने शास्त्रान कसं आज पर विधी अथवा बाउंड्री वैदिक बाउंड्री कसं दिला म्हळ्यारी ओके तुका एन्जॉय करू परमिशन आस गृहस्थ आश्रम अंतू बट यू हॅव टू गेट मॅरीड ओनली वन पर्सन सो तकाची कोट म्हणून सांगता ईशोपनिषद प्रकार तेन त्यक्तेन भुंजीत सो विदिन द कोटा यू एन्जॉय बट त्या एन्जॉय केल्यार समेत प्राइज पे करता कशी जूक आम्ही टिकेट प्राइस पे करताची कसा त्या प्राइस चेडूवांक होड करचे सॅक्रिफाईस रेस्पॉन्सिबिलिटी घेऊन घेऊन तांकां होड करचे त्या प्राइस यू हॅव टू पे बिकॉज हांगा इमिटेट केला कसं एन्जॉयर क्रिएटिंग पोटेन्सी म्हाका इमिटेट करता का मेंटेनिंग पॉवर हांवें इमिटेट करता सो वी हॅव टू पे द प्राइस अल्टिमेटली कसं जीवात्माक रियलाइज जाता कसं Krishna is the supreme maintainer. Kasalek madari with the kasana action when he is performing action in Krishna consciousness. Tagel purachi ta enjoying mentality doubt el kartas ani sacrifice yajna artat karmano anyatra lokoyam karma bandhana. So yajna kedan sacrifice kedan karta tedan ekla Krishna connect koru kartas tedan shuddha jatta ekla shuddha jattavat शुद्ध जत्ता गल्लाल तदना ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा न शोचति न कांक्षति सो त्या ब्रह्मभूत स्टेज येवचे साध्य सो सेम स्टोरी आम्ही अजामिराल अंतू पळयत कशी तो इवन त्या वैश्यक घरा पोरान फॉल्स डाऊन जलरी कडेरी हरिनाम कोण घेऊन साधना स्ट्रॉंग साधना कोण घेऊन तका वैकुंठ विमानू त्या एक स्टोरी पळयला आणि पिंगला हंतू पिंगला ती काही रियलायझेशन्स येत कसं म्हळे नवद्वारांत आशिल हे असल देहांत हांव वास करतस जलरी हांव कृष्णाल शरण घेनी जलरी कडे ती कृष्णाला संपूर्ण शरण घेऊन ती वय एक शुद्ध भक्त जाता सो आमगेल जीवनान समेत आम्ही शुद्ध भक्त जावच्या पळोवक ताकाची हरिनाम एक सर्वस्वांक हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे ते आम्ही केन्नाय जप करता आसका आनी आमगेले आध्यात्मिक बँक बॅलन्स चड करतात ते आम्ही पळयले सो हरे कृष्ण कसनेची कमेंट्स प्रश्न अथवा करेक्शन्स असतो सांगितलं हरे कृष्ण हरे कृष्ण प्रभुजी अनंतानंद धन्यवाद भारी लायक तुम्ही एक टॉपिक नो इलिसिट सेक्स हाजे विशयान इतलें उदाहरण दिला इतलं भगवद्गीतेचे ऐसोपनिषद शिष्टाष्टकमाचे श्लोक मस्त पुरं सांगेलस प्रभुजी मस्त धन्यवाद संक्षिप्त जाऊन सांगेलस अनंतानंद धन्यवाद दंडवत प्रणाम प्रभुजी कोणाके कसले प्रश्न असवा हरे कृष्ण प्रभुजी धन्यवाद हरे कृष्ण दंडवत प्रणाम प्रभुजी तुम्ही सांगले ना अपराध जावच्यानाचे म्हणून हे मटेरियल वर्ल्डांत आशिल्ल्यान आमगेल थ्रू अपराध जाताची कसं ना कसं नाही आमकां नाक म्हळ्यार कशी आमी तांतूं इनवॉल्व जाताची तशें बरें जाता न्हू प्रभुजी तशें
अपराध आतां आमकां नाम अंतरुची येना अपराध म्हळ्यार एग्जाम्पल एक कोणालो फोन आयलो तांणी कसं उलयलें ते आमी ताका कसं नाक म्हळ्यार उलोवन वता तशें पुराय जावचे जायना तशी कशी प्रयत्न करीत मेटेरियल वर्ल्ड आमकां कोणाक सोडू जायना न्हू फ्रेंड्स आसोची कोणें असो तशी एकदम करूं जायना न्हू प्रभूजी आमकां नाका आयकता ती रिएक्टय करका पडटा केल्या वेळार ताकाची बेस्ट म्हळ्यार ब्रह्ममुहूर्तान जप करचे. सो कोणीची 7 घंटे पुढे जनरली एमर्जन्सी नतला फोन करनाची. सो बेटर फिनिश द चॅन्टिंग बाय दॅट. दॅट इज द बेस्ट. कसन म्हळ्यार जल्तितले बेगी न्हिदोचे बेगी उठोचे. दॅट इज द बेस्ट. आमी 9 o'clock आमगेले आयुर्वेद अथवा आमगेले सायन्सा प्रकार आम्ही 12 घंटे पुढे म्हळ्यार 9 o'clock टू 12 घंटे 3 घंटे न्हिदल्यार ताची इक्वलंट स्लीप कितले कोणाक गोत आसवा? आता प्रभुपाद सांगता नव्हे स्लीप अर्ली गेट अप. सो 9 to 12 आम्ही न्हिदल्यारी म्हळ्यार रात्री 9 घंटे तुलेन रात्री 9 घंटे एकली निद्दल म्हणलेक्या 9 घंटे निद्दल्यारी 9 to 12 3 घंटे तुका कितली इक्वलंट स्लीप मेळता गोत आसवा? 6 घंटे न्हीद प्रभुजी. 6 घंटे न्हीद 3 घंटे जाल्ले म्हळ्यार 9 बिफोर 12 आम्ही निद्दल्यारी एव्हरी 1 hour इज इक्वलंट टू 2 hours स्लीप. So 9 o'clock निद्दल्यारी that is the effect. कशें प्रभुजी ते बिकॉज तितली पॉवरफुल होता न्हीद. तितली पॉवरफुल. So before 12 o'clock every 1 hour is equivalent to 2 hours of sleep. Okay. 12 to 3 की 12 to 4 every 1 hour is equal to 12 to 3 aska 12 to 3 every 1 hour is equal to 1 hour of sleep. 3 to 6 every 3 to Suryodaya every 1 hour of sleep is equal to half an hour. तश कसं की लॅकस. So after Suryodaya कितली निद्दल्यारी it's waste. So त्या सायन्स आम्ही अर्थ करून घेऊका आणि अर्ली टू बेड अर्ली टू राईज. सो 9 o'clock निद्दल्यार आम कितले घंटे एचर जात कोणाक कोणी सांगता म्हळ्यार कोणे पळयलावे तुम्ही केदना निद्दलीवे खंयतरी आता हरिद्वाराक अथवा वृंदावनाक निगेल्यार 9 o'clock निद्दल्यार कितले घंटे एचर जाता? ब्रह्ममुहूर्त उठायचं जाते 4 घंटे का 28 घंटा जागी जाते 28 घंटा जागी जाते प्रभुजी. 2 घंटे का जाता 2-28 घंटे जाग जाता पळयाची 9 o'clock निद्दायची 2 अथवा 28 घंटे जाग जाता फुल फ्रेश जावन आसता. यू आर फुल फ्रेश. 3:30 भितर जब स्टार्ट करूयेत. सो नाका 1 घंटे लेट धोरया 10 घंटे का निद्दल्यार कितली इक्वलंट जाल्ले 4 घंटे उठोचे 8 hours स्लीप जाल्ले. एकले खंयचे मनुष्याक 8 घंटे चड न्हीद अगत्य ना. सो 4 o'clock उठयल्यार समेत 5 घंटे जप स्टार्ट केल्यार समेत 7 o'clock भितर 16 rounds मुगसूयेत. सो तात्पर्य कसन म्हळ्यार आमकां मस्त डिस्ट्रॅक्शन्स असतात. आम्ही भौतिक लोकांत आसताची आमगे खंयचे फ्रेंड्स सोडू जायना. सो आमगे लायफस्टायल अशी करून आसता की आवर अनुकूलस्य संकल्प प्रतिकूलस्य वर्जनम. आमगे भक्ती सेवेंत आमकां मुखार वच्चे कसन अनुकूल ते आमी फॉलो करता. कसन प्रतिकूल असते जस्ट डिस्कार्ड इट रिजेक्ट इट. तदन आम्ही भक्ती सेवेंतू मुखार वचीत. आमी कोणी म्हणाची शास्त्रांत कसन रिलेटिव्स सोडाची फ्रेंड्सा सोडून रान्ना वसाची ना. आम्ही आमगेले लायफस्टायलान स्मॉल एडजस्टमेंट करून घेतल्यारीची भक्ती सेवेंत आमकां मस्त आम्ही अभिवृद्धी होऊन जायची. जस्ट इवन रीडिंग हॅबिट केलो जन म्हणटाची वचूच्या समयूय मेळना म्हणून कसने नाका. जस्ट मॉर्निंग न्हावन जाल मागीर 10 minutes जेवण जाल मागीर 10 minutes दिवलाच टायमार 10 minutes 30 minutes थंयची जावन गेले.
इवन हिअरिंग नत्ताना शिला प्रभुपाद मी 2 पंत मिनिमम नत्ता केला पण 3 पण नत्ताची. Actually, we are supposed to take for 3 times, at least 2 times. So 2 times 10 minutes म्हणल्यार ही समेत 20 minutes शिला प्रभुपादा लेक्चर थंयच जावन गेले. वरला लायक 40 minutes विंगड आमगेल गुरु महाराज विंगड लेक्चर आयकला जाले 1 hour हिअरिंग जालते. सो मस्त कसं नाही है ना, आम्ही ಸ್ವಲ್ಪ स्मॉल एडजस्टमेंट करून घेतल्यार आमगेले 4 to 5 hours साधना आरामेर जावन होता. But only thing we need a disciplined life. Hare Krishna. हरे कृष्ण. ಧನ್ಯವಾದ ಪ್ರಭುಜಿ. इम्प्लिमेंट करच्या ट्राय करताच. धन्यवाद. Hare अनेक Krishna. नेमगो काशील प्रभुजी आम्ही पळयताची मेटेरियल वर्ल्ड आणतो एक विकृत माइंड सेट जन पुरा आसाची क्राइम पुरा चलता लाइक मर्डर रेप सल्फर इवन सांसन विक्टिम आम्ही पळयतात ते पळयतात तसन कर्म केला म्हणून इतली सकडतानी म्हणून अनुभविसित आसाची या जन्मात या जन्माक असं वाईट करणी त्याला ते पळयतात हे दिसतं ना प्रभू ते कशें त्यांनी कशें भोगता आसाची. त्या म्हणारी ते व्हेरी सिंपल कसं म्हणा प्रारब्ध कर्म घेऊन असताची. सो आम्ही कसं पळयताची आमगेल्या जीवात्माल व्ह्यू म्हणारी आम्ही ह्या लाईफ मात्र फोकस करता असताची जाल्यार आम्ही ಸ್ವಲ್ಪ झूम आउट केल्यारी ಸ್ವಲ್ಪ वैर तुलेन पळोवन एक 1000 लाईफ अथवा 10,000 लाईफ पळयलं तेदना आमका कंचकी लाईफ अंतू तन्नी समेत अत तसले कसकी कोर नसताची. सो द कर्म कम्स बॅक. सो बेसिकली इवन आम्ही प्रभुपाद कसं सांगता मांस म्हणा कसं नाही कोणकी एकलो त्या चिकन की मान घेणू खाता. सो द चिकन हॅज द राईट टू किल दॅट पर्सन हु इज इटिंग हिम इन द नेक्स्ट लाईफ. त्या लॉ ऑफ नेचर प्रकार ते राईट्स ऑटोमॅटिकली येतात. So same way for rape, for other murder, for everything. Kasan malari eklen aneklek kellari he gets the right. So to give, that's a law of karma, na. Same action has equivalent and opposite reactions. So takachi ammi palaytan kasa karta eklen aneklek kelle mongen. But the same ammi zoom out koren kitli ki lifetime amakshi palayla tadana ta aneklek khor naschapul reverse jawn naschapul. अथवा तो अनेक लेख कोण शकतो लॉज ऑफ कर्मा प्रकार. सो वी डोंट नो. सो प्रकृती केन्नाय आमकां बियॉन्ड कर्मा कसं नेच आमकां दिना. सो दॅट इज द रिजन. सो आमी बरे शॉर्ट हे पळोवन घेनो इन भगवंत म्हळ्यार अथवा लॉ ऑफ कर्मा सम वर्क जातना म्हणून पळोवच जायना. बट इट इज द लॉंग कसं नाही hundreds, thousands, not only thousands, millions of lifetimes तांगेल कर्म बॅगेज घेऊन असताची आणि तांकां ह्या लायफांत एक प्रारब्ध कर्म म्हूण मेळना आसता कसन अशेश जावका ह्या लायफांत अशेश जाता. सो एज पर दॅट दे गेट इट श्रीमताची. सो आणि कलियुगाची इफेक्ट गोतच न्हू. सो कली प्रोवोक्स कोण देवाल शरण वसनाची there are only 2 possibility. कसं एके देवाल शरण वचका नाजाल्या मायाल शरण वचका. मायाल शरण होगल्लारी कली ती मस्त एजंट्स पुरा आसाची तांणी तांक यूज करून घेताची. हरे कृष्ण. देवाल शरण गेल्यार त्या प्रणाली पाहिजे जावचे चान्स असलो प्रभुजी केलेल पुरा कर्म मस्त जन्मा पुढे केलेल कर्म पुरे नल्लिफाय म्हळ्यार कृष्ण टेक्स द कंट्रोल. सर्वधर्मान परित्याज्य मामेकं शरणं व्रज अहम त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः. म्हळ्यारी देवा शरण वच्ची पूडे डायरेक्टली मॉनिटर्ड बाय दुर्गादेवी मायादेवी इज अंडर कंट्रोल. तीन कृष्णाला निमगुका मोडना कसं ऍक्शन घेवचक. शी डायरेक्टली टेक्स द डिसिशन. शी कंट्रोल्स द जीवात्मा. बट as soon as Jiva tries to surrender to Krishna, तीन कसन करचसलं समेत there should be sanction. Of course, before also sanction जाओ परमात्माला, but परमात्मा easily doesn't interfere. जल भक्त जल कूडले suddenly Krishna takes the control of the karmas. Karma baggage कसनस Krishna directly takes the control of that.
सो ती कसने कोरचे कृष्णोची डायरेक्टली सँक्शन अशी डायरेक्शन सिद्ध असतं, अशी करी अशी करी अशी करी. अथवा संपूर्ण शरणुजल्लारी कसं नाही, डायरेक्टली कंट्रोल्ड बाय योगमाया. महात्मानस्तु माम पार्थ दैवीं प्रकृतीमाश्रिता. संपूर्ण शरणुजल शुद्ध भक्ताक डायरेक्ट योगमाया कंट्रोल करत असत. बिकॉज योगमाया माया नो डिफरन्स, इज द सेम देवी. सो तकाची शरणुजल्लाल तेदना कसं जत म्हळरी, कृष्ण कंट्रोल टेक्स चार्ज ऑफ अवर ऑल कर्म. सो ही कॅन गिव्ह इट, he can nullify it, or he can give more also. आम्ही क्वेश्चन करू जाय ना कृष्णाक, कसले तू मग चढ दितास मिगेल कर्मा किम. नो, इट्स हिज विश. कसले पण आश्लिष्यवा पादर तुम्ही नसतो दर्शन महत्तम करोतो. कसले म्हळारी आम्ही तक सरेंडर जाल्लींची तनक हेफी मारो बी राको बी जो इच्छा तुमार. सो तुगेल इच्छित आहे तुगेल त्याचे प्रकार तो नलिफाय करू पुरो, अथवा सेम कर्म दिवच्या पुरो, चढ दिवच्या पुरो, उणी दिवच्या पुरो. तो आमगेल प्युरिफिकेशनाक दिता असता, आमगेल शुद्धीकरणाक दिता असता. सो दॅट वी कम क्लोजर टू हिम. तगेले लागी येऊन कडेर आम्ही वैकुंठ वच्चेतो. तशी तो ददामी बुद्धी योगम तुम येन माम उपयांती ते. म्हळरी वापस मिगेल धामा येवची तशी हांव करता, तसले बुद्धी दित. कृष्ण सांगतो भगवद्गीते. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण प्रभुजी. ताकाच भक्तांक पुरा केलवळ पळयता न्हू आमी, मस्त कष्ट तांकां केलवळ. मे बी तशी देवा लागी विचार वय कृष्ण कसं सांगता, तो फुल बॅगेज दागेल हातात घेत येवची निमित्त फ्युचर लाईफ टाइम साच कस कितले असं त्या पुरा केला, पण तो प्युरिफिकेशना खातीर एका लाईफान तू केलो पंत दिता. बट ही गिव्स इट अ व्हेरी स्मॉल टोकन. स्मॉल टोकन पर काण घालता केलो पंत ड्रीम आन तू वसून सोडता त्या कर्मा पुरो. कसं की हो ऍक्सिडेंट जाला म्हण ड्रीम पळोवन असता, त्या बद ऍक्च्युअली कंचकी लाईफान आम्ही ऍक्सिडेंट जावका जाल्यार त्या ड्रीमान तू कृष्ण काण उडयता तशी. सो ते कसं नाही, तत्तेनुकंपम सुसमीक्षमानो भुंजान एवात्म कृतम विपाकम. सो मल्टिपल लाईफ टाइम सच कर्म बॅगेज घेवची निमित्त त्या एक लाईफ टायमान तो आमकां मस्त कष्टशी दिसता, बट कृष्णा गिव्स इट फॉर ए बेटर पर्पज, हायर पर्पज. सो म्हणून आम भगवत धाम आपण तशी. ओके, थँक्यू प्रभुजी. हरे कृष्ण. थँक्यू. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण प्रभुजी. हरे कृष्ण. एक डाऊट प्रभुजी. भायर आता एक लाईफ ಅಂತ ಅಡ್ಜಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ करूंग ना, बेगीन इदोका बेगी उठोका मळी उरतने. आता हांव एक थंचे श्रवण करते उरले अध्यात्माचे प्रवचन ना, क्लास 8 उरले. आमगेले टाइम जाले री, आम्ही तातूंतल्यान ते ऑफ केले री, ते अपराध जातले प्रभुजी. अपराध ना अपराध म्हळ्यार आम्ही गो अगेन्स्ट गेल्यार अपराधू. आम्ही आमगेल टाइम जल कुडले आता आम्ही ऑफ कोरून गेली जाल्यार ते अपराध काय जायना म्हळ्यार. सो आता फॉर एक्झाम्पल आम्ही जनरली आता क्लास मुगदता आमकां आजी मे बी आम्ही 9 o'clock न्हिदोवचो जायना, अथवा 10 एक्झॅक्ट जायना अशें पुरो एक 10:15 10:30 सौट एकडे जाल्यार आम्ही 4 o'clock बदल 4:15 उठोवचो पुरो. सो मस्त ಸ್ವಲ್ಪ एकड जावचो पुरो. बट मस्त ಕೆಲವು ಜನ कसं करता 12 ಗಂಟೆ 1 ಗಂಟೆ ನಂತರ ನಿದ್ದೋನು 8 ಗಂಟೆ उठोचे 9 ಗಂಟೆ उठोचे. दॅट इज नॉट डिसिप्लिन. सूर्योदय नंतर उठोचे आणि ब्रह्ममुहूर्त उठोका लायकोन जप करका जल्तितली बेगी. ब्रह्ममुहूर्त नाही जला समेत एक 5:30 जल्तितली बेगी उठोच्या पळोका. ओके ओके ओके. हरे कृष्ण. थँक्यू. हरे कृष्ण. हेल्थ इवन हेल्थ वाईज ते हे तुमका मस्त रोग निवत्ता ना बेगीन इदोका ट्राय करत असा विदिन 10 म्हणून जाल्यार अशी कसं प्रवचन ऐकते उरली ना, क्लास अटेंड केले म्हळ्यार 15 अर्ध घंटे एकडे ना, तशी काय प्रॉब्लेम ना. तुम्ही ते जल्तितली बेगी न्हिदोचे जल्तितली बेगी उठोचे. त्या तुमका हेल्थाकय लायक. अनेक कसन म्हळ्यार कसन म्हणताची सूर्योदय के फूड कोण उठयताची तांगेल घरान तू धन लक्ष्मी वास समेत चढ असता. कोण सूर्योदय जावची टायमार न्हिदोन आसताची तांगेल घरान लक्ष्मी ती
धांवन वचचें पडटा तशी. सो बेगी उठोवका. आरोग्य लक्ष्मी मेन आता आमकां हेच्या लोकांक. वय. हरे धन्यवाद कृष्ण. प्रभुजी, धन्यवाद धन्यवाद. माता. हरे धन्यवाद. कृष्ण प्रभुजी, हरे कृष्ण हरे प्रभुजी, कृष्ण. దండవత్ ప్రణామం. మాకు दोन దండవత్ प्रश्न प्रणाम. निमगोंचेस प्रभुजी. एक हा आमी माताजी. केने कोणागेले गार राबो वस गेल्यारी केने आमगेले जप म्हणतात न्ही की आमी जप करतना आमी आयकूंक आमी म्हणटशील अटेंटिव्ह दिवन ते आयकूंक ते जप हरे कृष्ण महामंत्र म्हणून. आतां दुसऱ्यांगेले गार बहिणील गार जो कोणागेले गार आमी बस गेल्यारी गांव वतना थंय सगळी न्हिदोन आसता ती. त्या वेळेला आमकां कितले म्हळ्यार वेल कोन्न न्हिदता ती सगळी. तेन्ना जायना जप रेगुलर जायना वायट दिसता, रिग्रेटफूल जाता तें कशें करचें म्हणून हांव एकल्यांक न्हिदून गेलां माताजी कधी म्हणटशीं कसलो तूं कितले वेल कोन्न न्हिदला तूं वगी उठोंक तें बस वचून नज म्हणून. जाल्यार तें बस उठून प्रभुजी तें वगी उठोवन जायना. आतां म्हळ्यार आमी आतां हांगा USA आसा ती थोडे दिवसाक म्हणून आमी 2 विक्साक 3 विक्साक म्हणून वता ती सगळ्यांक विजीट करूं वता ती. आतां वतना सगळीं उलयता आसता ती आनी हांव वगी न्हिदोनच्या वच गेल्यार तें समजायना म्हणून एक हें आसता. केलें म्हळ्यार थंय तुजें प्रभुजी तें कशें करचें म्हूण दिसता. तें मागीर तें सिन्सियरिटी ब्रेक जाता प्रभुजी. तें कशें करचें म्हणून म्हळ्यार ಸೊ ಆಕ್ಚುಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಅಡ್ಜಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಕೊರಿಯತ್ ಮಾಡಾರಿ ತಶಿ ಕಸನೆ ವೆರಿ ಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ म्हण जायना अशी भायर गेला तदानी ಸ್ವಲ್ಪ कितले म्हळ्यारी एक रिक्वेस्ट कसन पुराजन बघतात तांकां म्हळ्यारी 12 घंटे के लेट न्हिदोवचें ना बिकॉज आमगेले हेल्थ मस्त मस्त वायट जाता आफ्टर 12 o'clock न्हिदल्यार. सो लेटेस्ट लेट कितले लेट म्हळ्यार 12 घंटे ताजे के चड कोणाय 12 घंटे नंतर कोणी तुम्ही वेकअप आसका म्हणून सांगल्यार आयकूच ना म्हळ्यार वी शूड नॉट इट्स ओके 12 इज द मॅक्सिमम. सो आमी 12 न्हिदल्यार समेत 6 hours स्लीप 6 o'clock उठोन घेवन जप करूयेत. जप करता समेत आमी गट्टी गट्टी कोरका म्हूण ना. देर आर 3 types ऑफ जपा. एक म्हळ्यार वाचिक म्हळ्यार गट्टी हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे गट्टी गट्टी कुगुचे. सेकंड उपांशु म्हळ्यार कसं बरे लिप्स मात्र गुंत असता ते अमक मात्र त्या अगूर ऐकता हरे कृष्ण ते विंगड साइडाला बेसिलेंका ऐकत आसना. दॅट इज कॉल्ड उपांशु. तशी जप करेत तिन्हीचे मानसिक मनांत करचे त्या तितली सुलभ ना त्या नाका उपांशु जप करेत बरे लिप्स मूव करचे हरे कृष्ण अशी ते कोणाक ऐकना कोणाक तुम्ही जप करता समेत म्हणून कळना तशी जप करेत. सो 12 to 6 or even 12 to 6 should be fine. कसं म्हण सूर्योदय 6:26 ताजे भितर उठोन घे न्हू. आणि तशी तुमकां बदच आनीके न्हीद येता न्हू आय नीड 1 or 2 hours म्हळ्यार जाल्यार दनपार तशी रेस्ट करेत. सो इफ यू नीड मोर सो लिटल बिट एडजस्टमेंट तशी अशी बट 12 के चड तांडूचे नज बिकॉज इट हॅज इमेन्स बॅड इफेक्ट ऑन द हेल्थ म्हळ्यार हेल्थ मस्त वायट जाता ताकाची. जय प्रभुजी. मागीर आनी एक कसलें म्हळ्यार आतां आमगेला आनू आमगेला बाय इनहेरिटन्स आमकां येता न्ही तो वेल्थ न्ही आमकां कळना कशें तें मेंटेन करचें मॅनेज करचें म्हणून आमगेल्या चेडवांक तें दितना म्हळ्यार तांणी मेटेरियलिस्टिकली यूज कर न्ही म्हूण तो भंय आसता. कशी हें करचें म्हणून कळना प्रभुजी. म्हळ्यार आतां आमी सोन वसना पिडा हे संवसार सोन वसना पिडा आमी ऑटोमॅटिकली तांकां वता जाल्यार तांगेलें हर्न केलेलें आसता आमगेलें हर्न केलेलें तांणी रायटफुली यूज करता मेटेरियली आसूं न्ही म्हणून भंय आसता प्रभुजी. ताकाची पेरेंट्स तांगेले ड्युटी इज ऑलवेज ओनली अप टू 14 years. सो ते आमी सायन्स अर्थ करून घेवका वॉट इज पेरेंट्स. सो इट स्टार्ट्स फ्रॉम गर्भदान संस्कार.
गर्भदान संस्कारातुलेन पेरेंट्स ತಂಗೆ ड्यूटी स्टार्ट जाता डे ऑफ conception ತೈತುಲೆನ ಕಾನ್ಶಿಯಸ್ನೆಸ್ that childwal responsibility ತೈತುಲೆನ up to 14 years. So कसं आहे फर्स्ट 0 to 5 years मस्त मोग कोरगेनु तंका सोवूनच मोर कोरगेनु ते ऑफकोर्स तुम ते विंगड हाजी प्रकार पळयतन करत सो मोग कोरगेन तंक होड कोरका कडे 5 to 14 years कसं आहे तंका where the correction is required मला काही तंक चुकी जलर तिद्दू का तै तिद्दू मार्का जलर मार पेट्टो चौका जला पेट्टू सो त्या ताजी प्रकार तंक ट्रेन कोरगेनु ताजी वट्टू कृष्णा कॉन्शियसनेस फ्रॉम 0 to 14 कृष्णा कॉन्शियस त्या संस्कार श्लोक तंगेल मृदंग त्या संस्कार देऊन 14 आफ्टर 14 दे आर फ्रेंड्स सो त्या 14 तनक तुम संस्कार दिलारी तन्नी आफ्टर 14 तन्नी कसन जलारी तन्नी they will not go away from that boundary. Kitlechi bad sangas chapu. When you give the proper samskar up to 14, kitle white sangam ellar samet tani chadavat deviate jainach. So parents' responsibility lies still there. After that, they are just friends. Ani tummi kasane mast malari as per the kasane karma. They will get what they have to get. तंक कसन मेळका त्यांनी तंक मेळणू मेळता तुम्ही दिवच्या पळयलरी तंक मेळता तुम्ही धीन जलरी तंक कशी मेळका तंक ते मेळता ऍज पर कर्म तंगेलन कसन मेळका तंक मेळता आणि तंक ते फ्री विल असकी त्यांनी ते तंक मेळलाल ते कशी यूज करताची म्हणून सो तकच विंगड जीवात्मा ಬಗ್ಗೆ आम्ही चड हे करू जायना वी हॅव टू डू अवर ड्युटी कर्मण्यवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन कडेरी आमगेल ड्यूटी समा केल मागीर इट इज अप टू देम अँड कृष्ण तर तंगेल कृष्णाला आणि तंगेल रिलेशनशिप हाऊ दे वॉन्ट टू गो अहेड तंग कसले म्हळ्यार प्रत्येक जीवात्मक तंगेल फ्री विल असत सो रावणू एक हक्क जाला विभीषण एक हक्क जाला सो इट इज सो विभीषणू ಕೆಲವು ಜನ ವಿಭೀಷಣ ಮನ್ ಜಾವಚ ಪೂರ ಕೆಲವು ಜನ ರಾವಣ ಮನ್ಕೆ ಜಾವಚ ಪೂರ ಸೊ ಇಟ್ ಇಸ್ ದೇರ್ ಫ್ರೀ ವಿಲ್ ಬಟ್ ವಿ ಜಸ್ಟ್ ಹ್ಯಾವ್ ದ ಡ್ಯೂಟಿ ಟಿಲ್ 14 or 16 years that's Hare Krishna. Hare Krishna Mataji. So I hope I answered but anyhow कतश कसने असल्यारी विंगड कांचे फोरम अंतू सीनियर डिवोटीज अंके क्वेश्चन निमगो येता ಅಥವಾ ಅನೇಕ ಪ್ಲಾಟ್ಫಾರ್ಮ್ ಅಂತ ನಿಮ್ಗೆ ಯು ಆರ್ ನಾಟ್ ಸ್ಯಾಟಿಸ್ಫೈಡ್ ವಿತ್ ದ ಆನ್ಸರ್ मला रे त्या बॅलन्स आता मग कितलं चढ दिवचे कितलं काही देवा दिवचे मला तर कशी अंकोचे आणि मला रे वाईट कोण उपयोग कोणी म्हणता बय असत मला रे हा नॅचरल तशी Why Mataji? To every parents has this fear. Malari the natural ki chaldovana white or whatever vachanaj they to white korunaj munu. But thankchi for that only the parents have the responsibility that anita first 14 up from garbhadana samskar to 14 years tanita purachi correct samskar diun sollari tani they will take care future life तरी वाईट जायनाच बट द प्रॉब्लेम कसं म्हणाल आम्ही त्या 14 years अंतू समाजची टेक केअर कोर नसतानाच त्या थंयची म्हळ्यार आमगेले फाउंडेशन गट्टी ना म्हण मागीर आम्ही बिल्डिंग कितलेची ह्या करू गेल्यार ते यूज कसं ते म्हळ्यार ते गटी रापना त्या बिल्डिंग फाउंडेशन स्ट्रॉंग बांदिल्यार तुम्ही कितलेची फ्लोर बांदिल्यार ते इट्स स्ट्रॉंगली स्टँडिंग बट फाउंडेशन समबंधिनशी आम्ही वैरची बिल्डिंग समबंधूच्या गल्लारी इट विल नॉट स्टे सो दॅट फाउंडेशन हॅज टू बी स्ट्रॉंग दॅट 14 years आर व्हेरी इम्पॉर्टंट मला रावणची कृष्ण कॉन्शियस 2015 ಅಂತ ಇಲ್ಲಿ ಸೊ ತಾಜಿ ಕೂಡ ಕೃಷ್ಣ ಕಾನ್ಶಿಯಸ್ ಅನ್ನಿಸಿಲಿ ಜಲಾರ ಆम्ही मठांतानी पुरे वताली देवालानी पुरे करताली जलार आता रिअलाइज जाता असं मला रे अशी मला रामक पुरे नाशिल ना मला रे गर्भद संस्कार आणि पुरे नाशिल ना तशी सांदोण तशी करू नमुनो
आडना माताजी डोंट म्हळ्यार विंगड जनाक रिग्रेट of- शेन दिसता मस्त रिग्रेटफुल फिलिंग शेन दिसता एक एक Of course, but the kasachat malari some not only ourselves, many have gone through this phase. It is not we alone. Ammi matra nahi, mast jana kasale faces. So, but the main thing is the prayers. Then in that case, you keep praying to Lord. Kasan mala prarthan korchi devak. Tang chang buddhi di, tang chang water hakari. Second thing tumi kasan koriyat at jalal jalle. एक थिंग फर्स्ट थिंग प्रेयर करचे सेकंड थिंग गिव देम एज मच प्रसाद एज पॉसिबल तुम्ही आता ओनली इन अवर हँड इज गिव देम एज मच एज प्रसाद म्हळ्यार तुम्ही उद्दा दिताना ऑफर केला उद्दा दिवचे फ्रुट्स ऑफर्ड फ्रुट्स दिवचे ऑफर्ड प्रसाद दिवचे जल तितले दिता रावपाचे that will protect them in going wrong direction. So तुम्ही आता already that stage cross jalari, then this is the thing, like prayers and prasadam, and still try to मला तांकां त्या प्रभुपादाल पुस्तक दिवेत अथवा try to bring them occasionally to ISKCON temples. So they may get inspired. So prayers have immense potency. मला तांकां त्या Krishna kanche prayer ignore karna. So we can do that. Thank you, Mr. Prabhuji. Thank you.